हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू बॉकमस किचन. आज आम्ही एक व्हेरी स्पेशल रेसिपी करते त्याची. न उपमा कसं करते त्याची? आमगे GSB स्पेशल एक कांडे त्याना अशिदे फलना आमका चुरमुंड चुरमुंड खंयचे फंक्शन हांगे सुरवे आमका चुरमुंड आनी उब्बट्टी म्हणून GSB फूड फेमस अशी ना. आता जे उणी ना जाल्यार ही चुरमुंड को सगळ्यांक तसं तुमकां आमगे चॅनलार दाखोवन हांव कशी करता म्हणून दाखयता. ग्रेट. ओके, मिगेल फेवरेट असेल, छान असेल वय तर सुलभ ना. वय ओके, सो आता इंग्रेडियंट्स कसं बाप्पा मेन? इंग्रेडियंट्स सुरवे त्या गांवगेर गोवा पीठ आटा म्हणटा पळय तें बॉम्बे मैदा जावं काय ना कडेन ताज नंतर ताका साखर दळून घेवका. ताज नंतर अशी द्राक्ष अशी येळू म्हळ्यार गोडशे केन्ना द्राक्ष येळ्यांनी घालता ती आमी घालतात ती. ताज नंतर हे चण्या पीठ आमी सान आसतना हें इंट्रोड्यूस केलें आम्हाला. थोडे चण्या पीठ घाल्यार परमळीत जाता म्हणून त्या देखून आता खाली करतली पुढे गोवा पीठ आता थोडे चण्या पीठ घालतात. ओके, सो आता क्वांटिटी कितली काढला बाप्पा? क्वांटिटी आमी हे एक पाव चुरमुंड म्हळ्यार तूं ओके, एक पाव चुरमुंड म्हळ्यार एक पाव साखर ताका त्या केन्नाय स्वीटाक मेजर अनमेजराक 1 मेजर साखर चड स्वीटाक So 1:1. दोन घालां हाजें हांवें 1:1 हय ओके, 1:1 घालका हाजें 2 घालां हांवें साखर हाजें 2 घाले पिट्टी करून घेवका साखर मिक्सरी त्या एक दांते आसले दांत्यार दळणूय करूं येता. ओके, हे दोनी हे 2 चमचे ओके. हे हॉट स्पुनान 2 चमचे परंबळा मात्र मैदा पीठ, मैदा न्ही चण्या पीठ चण्या पीठ. ओके, चना दाल म्हणटा पळय तें हे अशी जी द्राक्ष मस्त घाल्यार उंड हें जाता कुसवता त्या देखून आमी चारी एक घालतात तोंडा आयल्या एक काय म्हणून घेवं कडेन येळ पिट्टी करून घालका आनी तूप जावका सडीची तुपान विंडो काय विना विंगड कसलें तेल गिल घालच्या ना ओके, तूप जावका ताका सुरवे हे तुपान भाजून घेवका हे पिट्टी करून घेवका हे ताप भाजून घेवका तिन्ही हांगा घाल न्हू चिकन निवतना उन्ह आसतना हदा निवतना अशें करून घेवन विणलें जालें उंड जालो. ओ ग्रेट. ओके, हय त्या देखून आमी आतां भाजूच दाखोवया. ओके, सर. गांवगीर गोवा पीठ ओके, आटा पीठ म्हणटा आटा म्हणटा पळय चपाती पीठ ओके, चपाती पीठ घालून सुरवे भाजूका. आता आमी सान उजार भाजूका त्या व्हड उद करून करपता परमळ येता तेन्ना आमी राबोवका. मला चिकेची रोस्ट जावन ते वय येल्लो जावका की चिक्की येलो जाल्यार जाता दाखयता आता करता करता कळत पळय. आता पीठ सगळं धवे आसता ते येलो जाता वेळ जात जाल्यार आमी अंदाजारीची भाजले म्हणून करका. स्लाइटली नट्टी वय फ्लेवर. फुडें आमी सान आसतना सम ब्राऊन आसता तशें आटा लायक हें प्रोसेसनी करना तशें न्ही ती मिला दिवचें हाडचें करचें गाळणं साली वता पीठ मेळटा हळदुवें आसता हें धवन जालां न्हू पीठ आत्ता नमुन्यारी चपाती पीठ ते देखून आमी आमगेले परमळ्याक ताका लायक त्या परमळ्या येयले कुडले आमी राबयल्यार जालें. ओ तशें जाल्यार ट्रेडिशनल कोरता जाल्यार ते आमी गोव म्हळ्यार मिल्ला दिवन कोणेंच करना ती मिल्ला दिवन पिट्टी जाता थोडे गाळका सॉल विंगड वता पिट्टी विंगड मेळटा तें ताज्या गोव नाइस. एक्चुअली वता घालून मिल्ला दिवचे आमी फुडें आमी गोवाचे आप्पू केलेले पळय. वय वय सो ताजी टेस्ट कंपेर्ड टू नॉर्मल मैदा आई मीन व्हीटाचे आप्पो इज व्हेरी व्हेरी डिफरंट. विंगड वय तुका कळना न्हू वय वय क्लियर डिफरन्स कळटा. तें सांगिना तुका ट्रेडिशनली केल्यार रूच विंगडीची ते पयच्या पॅक तुका गोवा आप लायक जाय न्ही सगळ्या गोवांचो करेक्ट करेक्ट. पिठा पशी तशींची आमी गोव वता घालून मिल्ला दिवन पिट्टी केल्यार ताजी रुची विंगडी. नाइस. सो आता घी आमी म्हळ्यार आमी कसं सुपर मार्केटार मेळची घी यूज करता त्याच्यात. वय वय नंदिनी तूप लायक ते हां हांव घरकडे तूप करता जोर परमळू तुपा परमळ म्हळ्यार भयंकर विशेष जाता जाल्यार नंदिनी तुपा परमळू हद आसता तेका म्हाका खंयचे खाणां घालतना चड परमळे अन्नातल्यार म्हाका लायक तुपाचे मागीर टेस्ट प्रकार तुमी घरकडे केलें तूप घाल्यार लायक जाता. नाइस. सो आता फुल्ली ट्रेडिशनल कोरका जाल्यार लायक गोइंग बॅक टू द रूट्स कोरका जाल्यार म्हळ्यार आमी सकड फ्रॉम स्क्रॅच कोरता आशिल्ले. वय रेडी वी कॅन आमी कोणाक करनात रे तशी हां घरकडे हें मेळनातल्यार पेंटा हाडली आनी तूं
पुढे नमण्यार करता कितके आठ कोणा हेंची आठाची करता रुची लायक हा हा पण आता पळय होऊन जायता ना पीठ आपण पडे पीठ होऊन जायता ना चल आपण का अक्का हांव एक 2 चमचे मात्र आता तूप घालता विंडीचन कडेर घालता हाडतो तूप वापस सांग आम्ही हरवी जळच्यानच भाजलेले हरवी साण्यात उंड्याक सम भाजलो म्हण कळ्ळें मागीर कैत कोरका बच्चे अशें करून पळयलें रे तोंडाक घालता भाजला की ना म्हण कळटा न सुरवे करतले हांकां मस्त मस्त करून जाता रे अभ्यास तर कांय जायना चमचे पळय हें गोवन भाजल्यावर अलगडल्यानी भाजल्यावर तुका तशीं जाता पळय बरें ताजी टेस्ट चेंज आसना होता स्लाइटली रोस्टेड रोस्टेड पण पडायला आता आमी थोडे तूप घालें ताका ओके ते परंबळा खातीर मात्र कडेर आमी बरसूं येत तूप विंडीचें ना हा हा ही आता अशी भाजच्याक ओके आता तें तुका तें कुडलें हून न्हू सुरवे घालच्यानच अशें हून जालें तूप घाल्यार वगी कर जाता आता मी भाजून आयला म्हूण कळना पड तोंडाक घालून वय तुम्ही सुरवे शिकता न्ही तें पळोवचें भाजून जाला की ना म्हूण हरवी पीठ खावन पळयचें त्यात नंतर रोस्ट केलें मागीर पळोवचें तेन्ना तुमकां डिफरन्स कुडलें कळून राबो येता ओके मला कसं लिमिट जेवस की मला कितलं रोस्ट करू वय चिकेची चड रोस्ट केल्यार करपलें घाण येता चिके उण केल्यार हरवस आनी घाण येता ते देखून आमी उंड खावन गोतूच न्हू त्या स्टेजार येयले कुडले हें करचें राबोवचें उन्हाळ्याचे पळय अशें आपडता करता पळय उन्हाळच पडता आपडूं जायना आनी अशें करून तूं पळय परमळयलें पळय चुरमुंड्याचो परमळें पळय दीज आर नॉट क्वांटिफायबल टर्म्स आपण पडल्यार हुंगून पडल्यार सकळ तांकां म्हळ्यार व्हिडिओ अंत कळना हय नाही तुका हांव सांगता न्हू त्यातून तांकां कळटा मे बी हांव एक थर्मोमीटर जो घेवन येवं कनेक्शन नाका बा नाही इट्स युजफुल हेल्पफुल पळय आतां हें जालें न्ही म्हाका पळय बण्ण चेंज जालो कळटा की तुका पिठा बण्ण चेंज जालो स्लाइटली पळय ब्रावन जालो आंबळे वय रोस्ट जालें तो म्हाका कळटा स्लाइटली गोल्डन ब्राउन ब्रावन गोल्डन ब्रावन जालें तें धवें पीठ देखून आनीक गोल्डन केल्यार चिके चड भाजिल्यावर जाता तें देखून इतलें पुरो हें आतां आमी तूप घालया पळय तूप गेलें न्हू ताजें पुरा तें तशीं आसो तुपा पण बडें त्या पिठाक उंड्या भितर व्हेरी नाइस आं जालें चलो हें हांव आतां तूप देंवयता ओके आनी हांत घालता परमळ्या ना तुका सम परमळेत पळय वय लायक चिके टोस्टेड वय वय आतां हांव हें चण्या पीठ भाजयता तें अशी टेस्ट घालचें एक पावाक 2 चमचे घालना हांवें चण्या पीठ ऑन कर रे हां कांय चिकवून आसना कळ्ळी म्हाका हाका एक ड्रॉप घालचें तूप कडेरी हां मस्त नाका ताका एक परमळेत चण्या पिठाक बेसन लाड करता पळय बेसन लाडा ताशी जाता बेसन लाड म्हूण कन्नडा सांगता सगळी भाजून येता चण्या पीठ चणा पिट्टा मग समज म्हणलंस वय येता तुका मिठाई उंडानी करची ताजेन ना मैसूर पाक सपोज अशी तुका रुलां आनी आतां ಸ್ವಲ್ಪ जायना रुलां हांव सांगचें मात्र हांव घालना रुलां घालता सपूर बॉम्बे रुलां अशी 1-2-4 चमचे घालता ती आनी तुपान भाजून घेता ती तुम्ही जाय जाल्यार एक्सपेरिमेंटल बेसिसार करूं येता हांव घालना आता हें कसं लागेल तुका हें रुचीक ओके हें अशी हांव माना चण्या पिठांनी घाल्यार रुची जाता म्हणून घालचें चुरमुंड खातना उलोवच्यान जालें सापडे ताळ्या वचून बसता आतां आमी द्राक्ष घालया ओके सो आता द्राक्ष घालचो द्राक्ष घालया म्हळ्यार ते फ्रिजान दवरून थंड आसत हां तें हांत सम जायना त्या देखून चिके हून करता बरें तूप घालता वयकी न्ही भाजयतना ओके पळय फूल लायलें हांवें त्या मागीर तांदूळ घालचें तांदूळ घालचो आं तुका जाय तो हुनस काय भयंकर हुनस नाही तू यू आर स्ट्रगलिंग विथ युअर हँड पळय तू चांगलं राव कर हे हातां धुवूक रे दूर आसा हां आतां आमकां हें सगळें नाका
ओके आता कसं करता म्हणे हे निवता साखर पिठी करता ओके सो आता येळू आणि साखर दोन्ही पावडर करता ना बुक समसा नेडो हांव एक 8-10 घाल्याचे ओके ते हांत मिक्सिंग घालून केल्यार वगी जाता सोलोच काम आनी आसता ना ते देखून हांव हांत घालून करता ओके दिस इज बापूमा's favorite grinder आजी रिप्लेसमेंट आसा बट स्टील दिस इज स्टील रनिंग ना वय रनिंग आनी ते करून करून अभ्यास जावन न्हू ते लायक जाता म्हाका ओके सो जालें ग्राइंड जालें ताजी पळय हें काडी येता अंत गेल्यार सुलभ आमकां सोलोन बी सुका म्हणना ओके हें चेंज काडल्यार जालें वेंचून बापमा आमी आतां कसं कोळंबी आमी कोळंबी घालून धाडिल्यार बेटर जाता दोन्ही जाता हें वग्गी जाता तें लेट जाता तांची काही खर आसता ओके हें नयो जाता न्हू सो आतां हांतू चुरमुंड आणि तू खर असलं बेटर की पावडर असलं पावडर असल्यार बेटर पावडर असलं better? ओके जोर पावडर नाही पावडर जाऊ का वाटारे ओके ओके बापमा सो आता साखर आस होय. पडा आमी फुल्ली कोर्स कोर आय मीन फुल्ली नया फाईन करता लय कोरकना होय नये करता एके उंड बेतून होता भेटतो नव्हतं होय. ओके राईट जालें न्हू नया पेटी ओ व्हेरी नाईस नव्या होय लायक पेटी एक पेटी जाली अशी पेटी जाऊ का पेटी खरं शक्य नव्हतं पळय भयंकर लायक चंद नाही झालं सो आम्ही आता हें कसं करता म्हळ्यार ऑफ केलें होय ओके नाही आता मी हांतू सी स्ट्रेन करूचा चा चा नि सकट घालतो तें तूपच न्हू इतली न्हय पिठी बेतून वचना ओके त्या देखून सोय असला काय नाही ना ओके मात्र पळोवन घाल का गोडसाणी एककलांक गोडू जाऊ का उंड हां हां एककलांक चिके चेप राबो का त्या देखून हे आम्ही भरसून जातरी तोंडाक घालून पळोव का आता हांव हे येळ तू घालता ओके सुलभ खाणी हे आटेल कुडले करू येता एक पावाक सुमार एक 10 उंडी पुणी जाती की म्हणून मिडल मनान आता ही साखर भरशीता मा ओके आम्ही पुढे दांत्यार जोडचे शिने दंत म्हणलं हे दांते म्हळ्यार वैरस पळत दॅट इज कॉल्ड दंत दांते वय दांत दळल्यार भयन आमकां सने हां हां नाही जाता बट टाइम कन्झ्युमिंग नो वय नातल्यार कसं करचें मिक्सीनी आता हांव ही साखर पीठ दळान तो भरशिता ओके सम साखर कितलें पीठ घालां की तितलें साखर म्हणून लॅक आसा जाल्यार हिचे आमी कसं करता म्हळ्यार थोडें दवर न्हू पळोवका एक साखर गोड आसता एक गोड साखर चेप्पी आसता न्हू आतां आमी पुरा घालना पळय पीठ पळय हुन हें इतलें हुन आसल्यार आमी कालोवन घेवका हुन आसतना जी तूप कर घेता ओ वाव समावून नीव का जाल्यार चिके हुन जाव का एक तूप कर गना न्हू हां चिके हुन कशी नीव का ओके आतां अशी आमी चंद करून घे न्हू कालो का लाय करून कांय गुळी गुळी अशें नज ते देखून चिक्की खर असलें लायक हां खावच्याक ताळ्यां बेसन पण आतां द्राक्ष तो आसा द्राक्ष येळू चण्या पीठ गांवगेर गोवा पीठ साखर 5 बग संत नाईस आता अशीची काजू बी कोचोलांनी घालूनच ಕೆಲವು ಜನ गालका मळे आणि मिळतात देवस्थानांतरी सकड पंचकदाय नाही पंचकदाय नाही अशी प्रसादनी सकड दिसतना हज्जेची वय म्हळ्यार उंड विंडीन अंतानी ती साखर साखर पंचकदाय ती विंगड आणि गुड्या दखून आण काता पडत तिची ओके ती वय आजीन करचे चण्या मेदाळीना आता हाक मस्त तूप घाल का एका विंडो येना ओके इतलं होऊन असताना घाल्यार तूप कर घेता जातला तू करगून घाल करगून घाल्यार जाता जाल्यार तितलें कसं लायक हाया होऊन असताना तें काम करता न्हय ताबून बसता पळय तेन्ना सम तूप जाव का हाका नातल्यार उंड विंडूच्या जायना आता मी तोंडाक घालून पळय आं साखर पावल्या की पुरा घाल का की म्हणून तूं हें पळय मग पावल्या म्हणून दिसता आनी काय थोडी घाली जाय जाल्यार व्हेरी नाईस घाल का साखर नाक नाक समज समज न्हू नाही आता तूप पडतना चिके चेपी राबता थोडें घालता तितलो आयकस न्हू पिट्टी आतां आनी तूप घालका आमकां विंडू जावं तशी आतां केलो जनांक सान्न प्रायवेच्यांक शिकता ना विंडू जायना तूप उणी घाल्यार तुपाक कसा कशी करूनच कडे शिकता शिकता ती उणें तुपार एक विंडो येता विंडची कशी म्हण दाखयता
बट बेस्ट क्वालिटी म्हणल्यार चड तुपाची चड तुपाचे वय ओके तुपांत डोंट कसा कशी डोंट स्किप आम्ही 10-15 दीस सकट करतना कसं तुपाच कसा वय जाल्यार की सुमार उंड जात ना आता एक पावाक एक पाव पेटी म्हणून गेले वांटून सोडलं आता पळय हें अशें करून चिक दवरून घेवका निवना अशी विंडो ते दवरताय गट्टी करून दवरून घेवका ओके मस्त निवल्यार हे विंडो येना न्हय तूप हें जाता गट्टी जाता ते देखून हांव आतां उंड विंडीचो जाता की म्हूण पळयता अशें करून तूप हांव घालें समजना हांवें उंड विंडो येता वे म्हणून हें सकट टेस्ट करता जाता तेन्नातलें आनी वापस तूप घालता अशें करचें उंड विंडूच म्हण सुलभ ना जाता आनी येदें तूप घालता येतें वग्गी जाता न्हय ओके तूप कितलें जाल्यार खावचो जाता आमकां हे तुपाक मस्त फ्लेवर ना म्हाका लायक जावचें तूप नंदिनी म्हाका मस्त तुपा घायनच आतां मे वापासांनी अशें करून घालप घालता सुरवें शिकतना चड तूप घाला ती विंडूंक कश्ट जायना ओके उंड विंडू चिकेचो चूर म्हणडो शिकून जावका बरें आतां सम येता आनी सम चिरडून घेवका साखर आनी तूप आनी पिठी एकल्याक जावका एकडे चड साखर एकडे चड पीठ तशें जावचें ना तें देखून अशें करून थंड करून बसून घेवका आनी हे गुळी पुराच पिठी करका आतां तूप चड आसा हांव तुका दाखोवच्याक तूं हें जाल्यार विंडून पळोव येता हांव ट्राय करता वय करका हांव दाखयता तुका सुरवें पळय आतां पिडी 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 जालें न्हय हें न्ही ना न्हय गुळी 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 पुरो गेल्ले वचूका डिस्ट्रीब्यूट जालें वय डिस्ट्रीब्यूट जाता आतां हांव अशें करून गट्टी दवरून घेता निवना अशी आनी वगी वगी विंडिता विंडूच कशें म्हळ्यार तुका कितलो व्हड उंडो जावका तितलो व्हड मुश्टेन घेवका पण अशी तूप चड आसल्यार सुलभ भितर जाता गट्टी भासना एके चिकी जडता पण एकडे अशें केल्यार उरूट करचें ओके हांव लेकीन तें मॅशीन अंतू जावचें पूण सगळें न्ही हें पुरें हँडमेड हँडमेड ना पळय गट्टी जाता अशी बी उंड केल्यार आमी हो बेतून वचता येना पळय म्हगेले येदो उंडो द्राक्षां ना पण तन्न अशी वेरी नायस वय आतां हांव 5 उंडी करून दिता तूं फोटो काडी कडे तूं एक शीक पळय तुगेले मुश्टे तितलो व्हड उंडो पुरो आमकां ओके कशी चूर म्हण पण कळ्ळें की आतां कळटा की कळ्ळें सुपर इजी सुपर इजी न्हय पळय बट म्हाका कशें की ह्याचे की रेडीमेड शें दिसता म्हळ्यार हांव आमी त्या गोवा अप्प करता पळय अशें कर का रे अश्विन हां अशें कर का नाही आमी गोवा अप्प करता पळय म्हाका ह्याचे केचे रेडीमेड शें दिसता नॉट ना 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 हें अशींच बट टेस्ट आनी आमगेलें घरकड केलो उंड तितलो लायक पेंटा मेळची करना तांणी कशें की गम्म घालता म्हणटा ती वय की नाही की म्हाका गोतना गट्टी राखता तूप घालना तांणी इतलें पण अशें चिरडून घेवका करता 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 अशें चिरडून घेतल्यार तुका विंडो सुलभ जाता तांत कसो आसना घे कितलो बेगी तुका चुरमूण जालो आनी ट्रेडिशनल टायप आनी पळय तूप चड घालून गडये भितर विंडो जाता खावच्या काय रुची जाता हांव आम्हाला शिकिलें हांव म्हाका खाण म्हणल्यार कुडले उबयटेनी चुरमुंडो केन्नाय आमचे गेलेलें हें देखून सुलभ जालें तूप चड घालच्या वचून उरूट करूं जाता अशें करून घे तूं शिक एक आनी फोटो काड जाल्यार काड ऑलराइट गाइस टाइम फॉर टेस्ट टेस्ट एक करता ऑलराइट गाइस so it is very good, it tastes like a very nice churmundo. I think Bapman like illa by not adding all the sugar because it would have become too sweet. It is just right. So yeah, it's a very nice recipe. If you've never had churmunda before, definitely make this and try it at home. But thank you for watching this video. I will see you in the next one. Actually, windowifying is a laborious job. तयार करून दिता तूं विंडी गो म्हणटा आनी वता So yeah, I mean, me being जाता
तिथं तुपारान करता आणि चड तुपान वगैरे कर ना बा हांव भयंकर लेजी वशीच हांव वशीच काडटात म्हणून स्पुनान माझा प्रॉफी मार्केट आहे ना आज सायकल चालू too much effort. So I have become so lazy now that I was asking AI how to roll laddus faster, right? But yeah, there are no solid answers. You have to use your hands. I mean, unless you have the patience to go buy a machine. So yeah, this is too laborious. It's a very laborious task. Okay, but my first attempt at making churmundo. Okay, successful. My churmundo. आमचं 10 असं तवड 15 15 ना एक किती दिला तो हांव वेंडिलेलो बघ माझ्या सकट कितले मार्क्स म्हाका तुपे 9.5 9.5 ये पास